المسلمين والمسلمات الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد سبحان الله سبحانه السماوات السبع والأرض وأرضون السبع والعرش العظيم والكعبة الحصناء والركن والتحديد والزمزم ومقام إبراهيم تعالى الله ذو الجلال والإكرام تبارك الله ملك القدوس السلام ذو العظمة والقدرة والكبرياء جل وعلا ذو المجد والعز والآلاء سبحان الله تقدس ذاته والتشبيه والتمثيل سبحان الله تنزه صفاته والتوحيد والتوفيق سبحان الله توقف عن البلايا والمجنون وتكفل بالعصاة بأنه الملك المعبود وعيد لا إله إبراهيم وإسماعيل أطرح بيته الطائفين والعاكفين والركع السجود ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أوصيكم أيها الناس واعلموا أن الله تعالى فرض عليكم الحج بشرط الاستطاعة وأوجب الحديبية نصفا وكراما واجعل براءه ووكيلة ليوم الحسرة والندامة روي عن سيدنا رضي الله تعالى عنه قال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ما هذه الحدائق يا رسول الله صلى الله عليه وسلم قال سنة إبراهيم قالوا ما رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كل شرع حسنة سمعوا ذكايكم فإنها على الصراط مقالكم ولا تذروا أدفاء ولا حورا ولا مكروهة الحزن ولو بواحدة وراء كل ذلك واحدة منكم شاة سواء كانت ذكرا أو أنثى أو سبع البقرة أو سبع البقرة أبيته وقبله أقيموا الصلاة المفروضة أقيموا الصلاة المفروضة من فجر عرفة إلى عصر أيام التشريق أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم हम सब की पेशानियों में सजों की तरफ फरमा हम सबको तेरे प्यारे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी प्यारी सुन्नतों पे अमल करने की तौफीक अता फरमा मौला करीम हम में से जो बीमार हैं मौला से शिफाई कुल्ली अता फरमा हम में से जो भी औलाद हैं मौला से साहिब औलाद अता फरमा हम में से जो भी रोजगार हैं मौला उसे इसके हलाल खाने बनाने की तौफीक अता फरमा हर बुरे काम से बचने की तौफीक अता फरमा हम में से जो लोग कुर्बानी करते हैं परवरदिगार आलम उनको मौला तेरे नबी होते इब्राहिम अलैहिस्सलाम की प्यारी प्यारी सुन्नत को सही तरीके से मौला करने की तौफीक अता फरमा जिन लोग मौला साहिब इस्तिकामत होने के बावजूद कुर्बानी नहीं करने मौला उसे कुर्बानी देने की तौफीक अता फरमा वसल्लिम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या रसूल अल्लाह सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन والحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله सामने छोड़ जाने वाले चप्पल बाहर छोड़ के जाओ भाई सामने
सगळ्या पयलीं हांव सगळे आमगे गोंयकारा भावा ईद उल अदाची उणीत परवी दिता। आज ईद उल अदा म्हणल्यार आमी दुसरे फावटी ताका बकरीद ईद म्हणटात। बकरीद ईद म्हणल्यार आमी कुर्बानी दिवप, ताका सॅक्रिफायस म्हणटात। कुर्बानी म्हणल्यार आमी बोकडाची बी कुर्बानी दिता आनी बैलाची बी कुर्बानी दिता। आतां जाता कितें, कुर्बानी जे पयशेकार आहा ते बोकड्याची कुर्बानी दिवपाक शकता, कित्याक बोकड्याचे तुमकां खबर आहा 25 ते 30 हजार एक बोकडो आसता। पूण एक मिडल क्लास मनीस आसता तो बोकडो दिवपाक शकना, ताका थंय आमी बैलाची एक बैल म्हणत आमी 7 वाटे घेता, तातूंत तो आपले शेअर घेता। अशें करून आमी हो कुर्बानीचो सण सादर करता। आनी तुमकां खबर आसतलें फाटले कितलेशे वर्सां ऑल गोवा जमातेचे माध्यमान आमगेलो बशीर शेख जो प्रेसिडेंट आहा तो कुर्बानीचो सण आनी आमगेलो गोवा मीट कॉम्प्लेक्स जाका आमी स्लॉटर हावज म्हणटा थंय ते आमी आयोजीत करता। आनी तातूंत आमकां सगळे सरकारचो सपोर्ट आसता। सरकार सपोर्ट करता आमकां की आमच्या गोवा मीट कॉम्प्लेक्स जे स्लॉटर हावज आहा थंयच्यान कशें बैल हाडप, कशें SOP फॉलोअप करप। आतां तुमी पळयलें आसतलें फाटले कितलेशे वर्सां आमी बैलाचीच कुर्बानी दिताले, पूण आतां अशें सरकाराचे अशें कायदो आयला की आमी आतां बैल हाडपाक शकना। ते म्हणटा तुमी म्हैस हाडा, बफेलो। आतां आमी फाटली 4 वर्सां आमी म्हैसाची कुर्बानी दिता। अशें करून मुसलमान समाज सदां सरकार कितें कायदे काडटा ते कायदे आमी पाडून मुखार सरता आनी अशें करून आमी कुर्बानी मुखार व्हरता। आनी कुर्बानी म्हणल्यार आमी सगळे ऑल गोवा जमातचे माध्यमान सगळे मस्जिदीन आमी अनाउन्समेंट केल्ले का तुमी इल्लिगल स्लॉटर इल्लिगल तुमी कुर्बानी करचे न्ही। तुमकां कोणाक कुर्बानी करपाक जाय पयल्या म्हैसाची वाटे घेवपाक जाय जाल्यार गोवा मीट कॉम्प्लेक्स स्लॉटर हावज ते गव्हर्मेंटाचे अंडर पडटा, थंय येवन तुमी कुर्बानी करून आपले सण साजर करप अशें आमी सगळे मेसेज दिल्ले आहा। आनी जे स्लॉटर हावजान जे कुर्बानीचे म्हैस येता ते कर्नाटकाच्यान येता आनी कर्नाटकान कशें येता सगळे व्हेरीफाय करून वेटर्नरी डॉक्टर आसता तेंगेलो वेटर्नरी ऑफिसर आसता तो ते चॅक करता ती म्हैस इज स्लॉटर फॉर द कुर्बानी ऑर नॉट। तूं सपोज 12 वर्सां व्हडली आसता 12 वर्सां 14 वर्साचे जाणटे आसता तेच ते सर्टिफिकेट दिता। तशेंच ते मागीर हांगा स्लॉटर हावजान हाडटा ते थंय तांगेलो बी एक एंटीमॉर्टम करता। एंटीमॉर्टम थंय सगळे चॅक करता म्हैस की बाबा हो दुयेंस आसा का ती आतां फिमेल आसा जाल्यार प्रेग्नेंट आसा जाल्यार ते रिजेक्ट करता। अशें म्हणून सगळे कायदे जे आमी सगळे कायदे पाडून आमी ही कुर्बानी आयोजीत करता। आनी फाटीं हांव सगळे कडेन मागता आमगेले फाटीं आमगेले सेक्रेटरी आमची मिटींग जाली तातूंत चीफ सेक्रेटरी आशिल्लो, सावथाचो SP, नॉर्थाचो SP, ट्रान्सपोर्टाचो AD आशिल्लो, सगळे ऑफिसर जितले ऑफिसर येवन आमगेली सेक्रेटरी मिटींग केल्ली आहा। CMान आमकां इन्स्ट्रक्शन दिलें की मिटींग घेवचें म्हणून। सगळ्याचो गव्हर्मेंट ऑफिसराचो आमकां सपोर्ट आहा, सगळे ऑथॉरिटीचो सपोर्ट आहा, सगळे कायद्या प्रमाणे आमी ही कुर्बानी आयज करता। आनी फाटीं हांव सगळ्या कडेन मागता सगळ्या CMा कडेन देव बरें करूं म्हणटा, तशेंच पार्टी प्रेसिडेंट बाब दामू नायका कडेन देव बरें करूं म्हणटा की तुमी आमकां सगळो सपोर्ट केलो आनी आज आमी बरे भशेन आमची कुर्बानी स्लॉटर हावज गोवा मीट कॉम्प्लेक्सान आमी सादर करता। देव बरें। ईद मुबारक। ईद मुबारक। Thank you.